क्रिस्ताची भेट भेटूंक यादिकेता गीत म्हणून ताका येवकार दिवया कल्वारी भेट उरपून प्रवेश करता एक मनान मिसान वाटो घेवया कल्वारी भेट उरपून प्रवेश करता एक मनान मिसान वाटो घेवया कल्वारी भेट नव्यानो नो सोडता क्रिस्ताच्या मनान उगडास करूया उंडो सोरो हे भेटीन बदलता क्रिस्त मेंढ्याचे मास्टर घेवया उंडो सोरो हे भेटीन बदलता क्रिस्त मेंढ्याचे मास्टर घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो आयच्या ह्या चवथ्या नोवेनाचो विशय राग द्वेष जळटा थंय शांतीची हातयारां आमी आयज आमच्या गोंय धर्म प्रांतान पवित्र कुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास आमी करता कुरीस आमकां आमच्या ओत्मीक जोयताची कुणा जेजून कुर्सार मरून आमचे आनी देवा मदें पातका वरवीं तुटयल्ले संबंद शांतीच्या बांदपासान गोठ केले जेजूचो कुरीस मनशा कुळाक शांती दिता ही जेजून आमकां हाडल्या ते शांतीचे गोवाय आमी जावं आमकां आयचे नोवेन आपयता कोरी शांती आमकां एकामेकाक बोगसून आनी राग द्वेष आसा थंय भाव भयणपणाचें नातें गोठ करून जोडूंक जाता म्हूण आयच्या देवाचें उतर आमकां उगडास कोत्ता रागा वरवीं आमचे मोदें वस्तले बरे संबून तुटूंक पावतात आयच्या ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमकां आमच्या रागाचेर जैत व्हरूंक आनी जंय राग द्वेष वसता थंय आमी शांतीचें नातें बांदून हाडूंक कृपा आनी बळ मागुया मोगाल बाबा भयणीनो हे आमचे भयणीन आयच्या ह्या सेवा धर्माची आयच्या ह्या नोवेनाची कल्पना आमच्या मुखार दवरल्यात जंय राग द्वेष आसा थंयसर आमी शांतीची हातयारां जावंक फावो जंय राग द्वेष आसा थंयसर मोग केन्नाच उत्पन्न जावंक शकना पूण जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी शांतीची हातयारां जावचे सुवातेर दुस्मानकाय आमी वाडयल्या असल्या गोडितांचो ह्या वेळार उगडास करुया आनी बापाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया ल्हानवीक काळजान बापाचें बोगसणें मागूंक आमी सगलीं बरोबर म्हणुया
हांव पातकी सोरपोत वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागीवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोत वेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची खासगी देसावां आमी बापा मुखार सान फ्रांसीस शावेरा उदेशीं दवरुया. प्रितीच्या बापा पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगोनीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो ओप्रेमीत मोग आनी आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारूं व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. लोकगंटीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा ओर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचोना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या अरण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय आनी ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून ताणें इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्पोरान आमचे सोडशिल्ले हे सोरोप पयस कोचचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोइजेसान पोरचे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्पोरान असो ताका जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घातल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चींत दिवन आयक म्हजे पोरजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमचे मुखार उगडापे कोत्ता. जबाब. सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना
ती ताका सोदूंक लागतालीं आनी कालचान थावन ताचे शीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें खडप म्हूण परमेस्पोर आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओटांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर तीं कालचान सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन तांचें पातोक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दोमावन दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना. जबाब सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान, वंदोन, मोहिमा, स्तुती, दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवून केली. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चोडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नास जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सोवें म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी ह्या चवथ्या नोयेनांत भाग घेवंक हांगासर एकठांय जाल्या. आनी आयचो विशय आमकां केरीत भाशेन आपयता. जंयसर राग द्वेस आसा थंय आमी शांतीची हाथियारां जावंक. मोगाळ बाबा भयणीनो, खरीच आयच्या दिसाक आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतान आमी पवित्र कुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास करता. आनी दर एक क्रिस्तांवाक खरीच जावन आसा एक मोगाची खुणा. ह्या मोगा वरवीं आमी देवाचो मोग आमच्या पेल्या सोवें दाखोवंक पावता. आनी आयज जेन्ना आमी ह्या कुर्साचो उगडास करता, परतून हीं दोनूय वाचपां आमकां आमच्या जिवितांत कुर्साचें महत्व नियाळूंक आपयता. आयज जेन्ना आमी शांतीची खबर करता तेन्ना आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक गरज.
आमी शांतीची हातयारां जाल्यात काय वा आमी फकत राग द्वेस आनी आमचेंच बरेपण आमच्या जिवितांत चिंतलां? मोगाळ बाबा भयणीनो, शांती आनी सवस्काय जियेतली जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक फावो. आनी हेंच जेजू आपल्या जिवितांत आमकां ताणें करून दाखयलें. जेजू जाता आमकां नमुणो मोगाचो, एकचाराचो आनी शांतीचो. एक फामिलीची देख घेवन आमचो नियाळ आमी फुडें व्हरुया. एके फामिलींत एक तरणाटो आपल्या आवय बापाय सांगाक जियेतालो आनी ही फामील सदांच फिरगोजेच्या कामांनी मिसळ आसताली. फिरगोजे कडेन कितेंय करचें आसा जाल्यार सदांच ती आयती. आनी कसले परिस्थितीन जेन्ना तांकां कसलोय वेळ तांचें काम सोडून कसलोय वेळ मेळ्ळो जाल्यार ती सांतीम साक्रामेंता फुड्यान आपलो वेळ सारी. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, इतल्या कुरपेन ती बोल्लोली मनशां जेजूचें आसणें तांकां पळयलें म्हणटच दुसऱ्यांक अणभवूंक मेवतालें. मोगाळ बाबा भयणीनो, जंयसरूय ही फामिलीचो कोणूय वांगडी वचत जाल्यार थंयसर कसलेंय उचांबळाय आसा जाल्यार तांकां पळयतनाच ती शांत जाताली. हो तरणाटो जेन्ना खेळूंक आपल्या इश्टा वांगडाक मैदानार वेतालो थंयसर जोरी तर हे भुरगे गाडयो मारून वो वायट उतरां उलयताले ताका पळयतनाच ते ओगी जाताले. जोरी हो बापूय आनी आवय खंयसरूय मार्केटांत वचत बाजारांत वचत जाल्यार थंयसरूय कशी उचांबळाय आनी तांकां पळयलीं जाल्यार ती शांत जाताली. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचें क्रिस्तांवाचें जिवीत असलें जालां काय? आयज हाचेर नियाळ करूंक गरज. जरी आमी शांतीची हातयारां जावंक जाय जाल्यार आमी आमचे जिवितांतल्यान तें दाखोळ करूंक जाय. आनी जेजू आयज आमकां दर एकल्याक उलो करता. आमी जेन्ना राग द्वेस आमच्या समाजांत आसा तेन्ना आमी शांतीची हातयारां जावं. आमचो देव शांतीचो देव, मोगाचो देव. आनी हेंच कितें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, जें घेतलां लोकगंतीच्या पुस्तकांतलें. आनी हांगासर देव आपलो अप्रिमीत मोग इस्रायल पोरजे सोबें दाखयता. आनी तरूय आसतना इस्रायल पोरजा जाता अनउपकारी. मोगाळ बाबा भयणीनो, इजिप्ताच्या गुलाबपणांतली देवान इस्रायल पोरजेक भायर काडली. कितलें बरेपण देव तांकां येवजितालो. आनी तरी आसतना इस्रायल पोरजा देवाचेर गुणगुणटा, देवाचेर आड उलयता, देवाच्या प्रवाद्या मोइजेसाचेरूय आड उलयता. कित्याक काय म्हण तुमी आमकां इजिप्तांतली भायर काडली, आमी बरीं थंयसर जेवतालीं खातालीं, जाल्यार आमकां ह्या ओरोण्यान तुमी मोरूंक भायर काडल्यात अशी ती गुणगुणूंक लागतात. आनी त्या वेळार देव तांकां ख्यास्त कशी हे उज्याचें सोरोप धाडटा. आनी हे उज्याचें सोरोप जांकां चाबतात तांकां मरण येता. तेन्ना इस्रायल पोरजा समजता देवाचो अप्रुमीत मोग. आनीक मोजेसा लागीं मागता हे उज्याचें सोरोप देवाक सांगून तांचे मदले काडूंक. आनी देव आपले दयाळायेन तांचे उचांबळीत ह्या समाजांत जें चलतालें, जे लोक ह्या उज्याच्या सोरपांक भिवून आसले, तेन्ना देव हे उज्याचें सोरोप तांचे मदले काडूंक मोइजेसाक एक पितूळचो सोरोप करून ताचेर कोण नदर घालता ताका सोडवण मेळूंक अशें सांगता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जो कोण जेजूचेर ह्या कुर्साचेर आपले नदर घालता ताकाय ही सोडवण फावो जाता. हेंच कितें आमी शुभ वर्तमानान आयकलां. मनशाच्या पुताक ह्या कुर्साचेर आमी वयर काडूंक जाय आनी जो कोण ताचेर नदर घालता ताका सासणाचें जिवीत फावो जाता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजून मोगान ह्या फुरसाक वेंग मारली. आमच्या जिवितांत जेन्ना कुरीस येतात, आडकोड्यो येतात, प्रस्न येतात, तेन्ना आमी मोगान ह्या फुरसांक वेंग मारता काय? हाचेर आयज जेजू आमकां नियाळ करूंक आपयता. जरी जेजून कालवार दोंगरार आपलें हें दूख चलचे पयलीं ह्या खुर्साक वेंग मारली जाल्यार आमी आमच्या फुरसांक मोगान वेंग मारूंक गरज. आनी जेन्ना आमी मोगान आमचें दूख जेजू सांगाताक
सारूंक प्रयत्न करता तेन्ना जेजू आमकां आमच्या सांगाताक आसता आनी ह्या दुखाचेर जोईत व्हरूंक जेजू आमकां आदार करता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, शांतीची हातयारां आमी जातेलीं जाल्यार देव आमकां आपुणूच आपलेंच कार्य दाखयता. जेन्ना उत्सांबोळीत इस्रायल पोरसां आसली तेन्ना ह्या पितूळच्या सोरपा उदेशी ह्या लोकां मदें शांती हाडूंक देव वावुरता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांतूय कसलेंय दूख, आमच्या जिवितांतूय कसली उत्सांबोळाय आसा जाल्यार जेजू आमकां शांती घेवन येता. तर आयज जेन्ना आमी शांती आमच्या जिवितांत कशी जिवंक जाय हाचेर नियाळ कोत्ता तेन्ना पयले सुवातेर आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक गरज आनी दुसऱ्यां कडसून भोगसणें घेवंक गरज. जरी आमी दुसऱ्यांक भोगशिता जाल्यार देवाचें भोगसणें आमकां फावो जातलें. आमच्या जिवितांत आमी जायतें वायट कोत्ता, जावं तें नेणारपणान जावं तें जबरदस्तीन, पूण आमी जाणा जावंक जाय जरी तर देवाचें भोगसणें आमकां मेळटलें जाल्यार आमी पयलें दुसऱ्यांक भोगसूंक फावो. जितलें आमी दुसऱ्यांक भोगशिता तितलें देवाचें भोगसणें आमच्या जिवितांत आमकां फावो जाता. दुसरे सुवातेर आमी जें कितें आमचे लागीं आसा तातूंत आमी खुशाल आसूंक फावो. जरी आमी आमचे लागीं आसा तितून खुशाल नात जाल्यार आमी सदांच गुणगुणटलीं. आनी हेंच कितें इस्रायल पोरसान केलें. जें देवान तांकां बरेंपण फावो केलें तातूंत ती खुशाल आसूंक नात, तांकां आनिकूय बरेंपण जाय आसलें. पूण देव जाणा आमकां कितलें गरज आनी कितें दिवचें. हाकाच लागून जें कितें देवान आमकां दिलां त्या दर देण्या पासत आमी देवाक दिनवासूंक फावो. आनी अशें आमी करीत जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी शांती घेवन रावतलीं आनी तीच शांती आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलीं. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या ह्या सेवा धर्मान वांटो घेतना देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. आमी शांतीची हातयारां जावं. जितलें आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेंपण हाडटलीं तितलें आमच्याय जिवितांत आमी बरेंपण देवाचें भोगूंक पावतलीं. आयज ह्या मिसा समारंभेंत वांटो घेतना सांत फ्रांसीस सावेरा उदेशी आमच्या जिवितांत आमी शांतीची हातयारां जावंक मागुया. आमची शांती जी देवा कडसून येता ती आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत परजळावं. जशे परी हे फामील तांचें आसणेंच पुरो आसलें दुसऱ्यांच्या जिवितांत तांकां शांत करूंक, तसलेंच आसलें आमचेंय जावंक ह्या मिसा समारंभेन आमकां दर एकल्याक देवाची कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. देव आमचो मोगाळ बाप आनी आमची गरज तो आदी फुडेंच जाणा. तरी आसतना कांय आमची मागणी ह्या वेळार आमी देवा मुखार उचारुया. म्हजें सोवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांव तुमचे कडेन ह्यो वस्तू उलयलां. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात. पवित्र सुवेच्या फुडाऱ्यांनी शांती खातीर काळजीदारपणान वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बोड आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. शांती करतात ती सुभागी. देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. आमचो देश कारबार चलयतल्यांनी आमच्या देशाच्या नागरिकांक स्वतान आनी नितीन कसलोच वेगळोचार करिनासतना चलोवंक बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. एकूच कूड घडून क्रिस्त दिता ती शांती भोगूंक
देवान तुमकां आपयल्यांत. तोरी शांती दोळ्या मुखार दवरून तुमचें जिवीत चलोयात आनी देवाक सदां दिनवाशीत रावात. आमी सगळ्यांनी एकामेकाच्या एकवटान जीवन सदांच आमच्या पेल्याचो मोग करून शांतीची हातयारां जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. हीं जेजूची उतरां मनान दवरून आमी सदांच आमचें जिवीत जेजूच्या जिविताचेर तिरावंक आनी ताच्या उतरां प्रमाणें जिवन राग दुयेस पयस करून आमचे गोराबे शांतीची मंदिरां करूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. मोगाळा बापा, ही कांय आमची मागणी आमी तुज्या मुखार उचारल्यांत. आनीकूय आमचे काळजाचे आवडे आसात तेवूय ओगीपणी आमी तुज्या मुखार दवरता. तुज्या बरेपणान ती आमकां फावो करतलोय म्हूण आमी आस बाळगिता. हें आमी मागता सोम्या तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सगळीं उबी रावया. म्हज्या बाबा मणिनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे नाके पवित्र सुबेच्या आदराक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घे. सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुकार करूंक तुवें थारायलें. रुखांत तावन मरण उपजोलें, रुखांत तावन जिवीत उपजोचें, रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो, ही तुज्या मोगाची येवजण.
देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांच्या सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनीक हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनीक सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बाकियोन सुसे बाकियोन धर्म दिता आनी सर्व कार्य तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर
बागेवन तुझे वास बागेवन फ्रांसीस शावियरा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाल बाबा भयणीनो, जरी आमी शांतीची आतयारां ह्या समाजान जातेलीं जाल्यार आमी देवाच्या मोगान रावंक गरज. देवाच्या मोगान जितली आमी रावतात तितली आमी शांतीची हातयारां जावंक पावतात. आनी हो देवा लागीं संबंद घट करूंक जेजून आमकां खेरीत मागणें शिकयलां. भुरगेपणांत ताण हांवें तें म्हणत आयल्यात आनी देवाचो आदार आमच्या जिवितांत घेयीत आयल्यात. ह्या वेळार एक व्हड कुटुंब कसो सांगाताक हें जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमी करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपुटी पोतयेन मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. काथोलीक धर्मान जांणी बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथोलिक धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए.
नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सुईराक विसरता तुया मी प्रीती वोपू सुईराक विसरता तुया मी प्रीती वोपू जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सुयोग मान करता तुया मी माफी करू सुयोग मान करता तुया मी माफी करू जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सोय सगळी पेटा तुया मी शांती हाडू सोय सगळी पेटा तुया मी शांती हाडू जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सोय चूक फोडसा तुया मी निसोची प्राव सोय चूक फोडसा तुया मी निसोची प्राव जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसू मोगाच्या आज्ञा आमची नसुनी कालसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया.
सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सुमिया जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उमकोलतना तुवें बापाक भेटयल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाताक आमी पावूं म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेकायेन मागता. जेजू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. मातशें बसया. आयची मिसाची भेट सोमरोमल्या पाद्री क्लायव डायस ताका आनी सौ बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. भगवान फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाच्या दाखोवण्याच्या दिसांनी तशेंच नविन्याच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी. सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश मास. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पांडाल घातलेलें आसा थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यां इंटर रिलिजियस मीट जातली सकाळीं 9:45 वरांचेर. म्हणटोच सत्राय दवरची. फाल्यांच्या दिसा 9:45 आनी 11 वरांचें मीस आसचें ना, पूण 12:15 मीस आसतलें. इंटर रिलिजियस मीट हातून वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. तशेंच आमच्या पिडेस्त आनी दिव्यांग भावा भयणां खातीर मीस आसतलें सांजे 3:30 वरांचेर. नोव्हेंबराचेर 29 29 3:30 मीस भेटयतात यूथ, YCS आनी YSM. उबे रावात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळीं बराबर म्हणया. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचें ओत्रेक बापाक मानतात तसलें जाल्यार तुजे विनंती ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म सवे बापाक वाखणटा. आमेन. San Francisco Xaviera, tu te coro coia xará.
आशीष कुशावेरा तुझी कुळू गोया शारा तुझी सुचा सुन